खारेबांद मडगांवची रिव्हर साळ प्रदूषित झाल्या, बेगीच नितळ करात अशें ताणें कॉलिंग एटेन्शनांत मागला आनी तो परिणामाची वाट पळयता। सादी आर्यल वाठारांतल्या सिवरेजीच्या इशूचेर तो उलयलो। थंयचे चेंबर खंय ओवरफ्लो जाता। रामनगर वाठारांतल्या शेतांनी काळें म्हेळें उदक वता, पूण पोल्युशन बोर्डाक तें नितळ दिश्टी पडटा हाचें अजापूय ताणें उक्तायलें। असेंब्ली सेशनाचो आयज दुसरो दीस। दुसऱ्या दिसाक आमचो आयज एक 0 आवर आमी घेतलेले। ते म्हणल्यार आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे पावर फेल्युअर जातात आख्खे जावं आमचे वेर्ली जावं आंबेली आसोलना चिंचिणी देवस्वार ड्रामापूर सालजोरा तेजे भाशेन दिगारपाली सांजेद्यार आनी आमचे कंटिन्युअस प्रॉब्लम आहा कितें लायट येता वयता आनी जायतो टायम जालो हे आमी फॉलो अप करीत आहाय आनी ते आजून प्रॉब्लम सॉल्व जायना आहलें। सो फाटल्या पावसा मान्सुनाकूय तेंच जालें, आतांय तेंच जालें, कंटिन्युअस वयता म्हणून आतां जायत्यो आमी मिटिंगेय घेतल्यो, चीफ इंजिनियरा कडेन घेतल्यो, चीफ इंजिनियर आमच्या ऑफिसांकय वयन गेल्यो। सो जायते ताणें कितें करपाचें तें प्रोसेस तें फायनलायज केल्लें, पूण तें फास्ट जावपाक जाय म्हण आयज कॉलिंग एटेन्शन घायलें आनी आयज एका 0 आवर घायलें आनी ह्या 0 आवराक आयज पावर मिनिस्टराकूय कळोन येयलें खरेंच प्रॉब्लम आहाय म्हणून आनी ताणें एक्सेप्ट केलो आनी एश्युरन्स दिलो म्हाका तुजी कामां करतलो म्हणून। तेजे भाशेन आमचे आयज कॉलिंग एटेन्शन आहलें तेजे आमचे सिवेरेज आख्खे गोंयां मॅनुअलां सिवेज भायर सरता आनी शेतां पिड्यार जातात, न्हंय पिड्यार जातात तेजेर आहलें आनी हेका लागून आमकांय प्रॉब्लम जाता। आमची रिवर साला जे डायरेक्ट सिवेज खारेबांद मडगांव रिवर साला वयता आनी थिंगा फिशींग एक्टिविटीज बंद पडलो आहाय। युजली थिंगा फिशींग एक्टिविटीज जाताले आनी त्या खारेबांदाक थिंगा हाय टायड लो टायड जाता तेंय जायना आनी तें आतां आख्खी न्हंयच पोल्यूट जाल्ली आहा। जे सोगट्यांनी आख्खे गोंयचे मोस्ट पोल्युटेड रिवर म्हणटे डिक्लेअर जाल्ली आहा। फाटीं हायकोर्टांनी बॉम्बे हायकोर्टांनी गोंयांत तेणेंय जे इंटरव्हीन जाल्लो आहा आनी ते गव्हर्मेंटाकूय इन्स्ट्रक्शन दिलां हें बेगीन साफ करपाक। सो आमी गव्हर्मेंटाक मागलो आज कॉलिंग एटेन्शना हें बेगीन साफ जावपाक जाय आनी ही आमची न्हंय जे नुस्तेकार 12 म्हयने हे न्हंयत काम करता तेंचे हे नुस्त्याचें बिझनस बंद पडपाक शिरीपणा। तेजे भाशेन एक आमचे सिवेजाक लागून सांजेद्यार सदांच प्रॉब्लम आसता। जायती पावटी थिंगा आमचे पोल्युशन बोर्डाक इन्स्पेक्शन पासून जालें सिवेज लायन थिंग आयलो आहा। लास्ट मान्सुना आमी ते चयल्ले ते चेंबर्स आहाय ते मॅन्युअल ते ओवरफ्लो जाता पावसाच्या दिसान। सो हे वर्साक सेम प्रॉब्लम जालो आनी आमचो तो रामनागरी म्हणून एक वाडो आहा थिंगा रामगांव तेंचो सेप्टीक टँक ना ती तेंचो सिवेज आहा ती डायरेक्ट नालान धांवताली पूण आतां डिपार्टमेंट म्हणटा ते कनेक्शन दिलें आसतोणें आतां नालांतल्यान ते सिवेज दिसती पडटा आनी थिंगा आमकां उदक शेतांत उदक नालां आहा तें दिसती पडटा काळी जालो आसता कित्याक पोल्युशन बोर्ड येता आनी रिपोर्ट पॉझिटीव मेळटा। सो हे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून आमी डिमांड केलो आनी आमची शेतां आमची न्हंयो आहाय त्यो आमी सांबाळपाक जाय। सो आयज म्हजे दोनी हेच आसले आमी ते अजून म्हणजे बजेटाचेर हांव उलयलो ना, आयज बजेटाचेर हांव फाल्यां उलयतलो।